sosnar noman tuka vespora ekras deva sosnar noman tuka. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे आसूं. आयज आमी स्मरण करता हो परब सांत मार्ता जाली भयण लाजाराची. दुसरी भयण आसली मारिया. जेजूच्या मोगान भरलेलें कुटुंब. आयच्या मिसांत हांव मागता साल्विरा फेर्नांडीस इग्रेजे वाडो जिका म्हयनो भरता मेल्यार सर्गीचें सूख तिका फावो कर. सांत मार्तान स्वत मानलें की जेजू जिवीत आनी पुनर्जीवनपण. जे कोण जेजू जिवीत आनी पुनर्जीवनपण म्हणटा ताका ससनाचें जिवीत आसा. दुसरें देसांव मार्ता डिकॉस्टा हेच्या आत्म्या खातीर आमी मागता. तशें मागूंक लायलां. दिनवासून भेटयता रोजालिना सिल्वा. वाडदीस पळटा साल्वादोर तेरेजा. आमची मागणी आमचे गोडसो ह्या मिसांत उबारया. आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवया. चुकल्या हांवें. देवाचो मोग करूंक, जेजूचो मोग करूंक, एकामेकाचो मोग करूंक, मोगाचें कुटुंब करूंक देवा तांय बक्षणे मागुया. हांव पातकी सरपोदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बड अपराध. हे बसत बागेवन सदांच वार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपोदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थया. सरपोदवेदारा सासनाच्या देवा तुज्या पुताक आपल्या घरांत स्वागत दिवन ताका सत्कार सन्मान करूंक सांत मार्ताक तुवें फावो केलें. तिची देख घेवन आमी तशेंच हेरां मनशां सगळें जेजूक देखून सुसुडायन तांची सेवा करूंक आनी अशें स्वर्गार तुज्या मोहिमेंत स्वागत जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनात. आमेन. सांत जुआंवचे पयले चिटेबेले वाचन. म्हज्या अपुरबायेच्या भुरग्यानो एकामेकाचो मोग करुया. कित्याक मोग म्हळ्यार देवा कडचोच
आनी जो कोण मोग करता तो देवातान जल्मला आनी देवाक अडकता. जो कोण मोग करिना ताका देवाची वळख मेळूंक ना. कित्याक देव म्हळ्यार मोगूच. आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो, जेजू. हातून देव आमचो मोग करता म्हूण उगडापे जाला. मोग म्हणटा तो हो, आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण देवान आमचो मोग केला तो. आमची पातकां नाटक करूंक बोली कसो आपल्या पुताक धाडून मोग दाखयलो तो. म्हज्या प्रितीच्या भुरग्यांनो, देवान जर आमचो मोग इतलो मोग केलो, आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. देवाक कोणेच कधीच पडोवंक ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सवें जियेता आनी ताचो मोग आमचे सवें संपूर्णायेक पावला. ताणें आपलो आत्मो आमकां दिला. एक खुणे वरवीं आमी ताचे सवें जियेता. तो आमचे सवें जियेता म्हूण आमकां कळून येता. बापान आपल्या पुताक संवसारांत थारोक कसो धाडलो म्हूण आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयला. ताची आमी गवाय दिता. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण मानून घेता ताचे सवें देव जियेता. आनी तो देवा सवें जियेता. देव आमचो मोग करता. हो मोग आमी ओळखून घेतला आनी ताचेर आमी विस्वास ठेवता. देव म्हळ्यार मोगूच. जो कोण मोगान जियेता तो देवा सवें जियेता आनी देव ताचे सवें जियेता. देवाचें उतर. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. चाखून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाड गोड. म्हणया चाखून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाड गोड. सगळे वेळा सर्वेस्पराक दिन वाचतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली. सर्वेस्परा सवें म्हज्या आत्म्याक व्हडवीक मेळटा. हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब. चाखून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाड गोड. म्हजी सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजयात. एका थोड्यान सगळीं ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पराक हांव आशेन सोदतां, तो म्हाका जाप दिता. सगळे म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब. चाखून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाड गोड. ताचे दोळे लावून रावात. तुमी संतोशान मुरगडटल्यात. तकली पोंदाक घालूंक तुमकां कधीच पडचें ना. धोडदुऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो, सर्वेस्परान जाप दिली. सगळ्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जबाब. चाखून घेयात आनी पळयात,
सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गो भोगताना सर्वेस्पराची भक्ती करात. ताची भक्ती करतल्यांक कांयच उणें ना. चोडण्या शिवांक पर्यंत उपास तापास काडचो पडटा, पूण सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसात तांकां बरें कांयच उणें जावचें ना. जोबा चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गड. उदका मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबें रावून तुमी पोरती जावचे खातीर सगलो वगत मागणें करून जागृत रावात, तयार रावात. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसा. जिवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जायते जिदेव एक धर्म मार्ताक आनी मारयेक तांच्या भावा लाजारा पासत पाचारूंक आयलोले की लाजार मेल्लो. जेजू येता म्हूण आयकून मार्ता जेजूक मेळूंक गेली, पूण मारिया घरान बसून रावली. मार्तान जेजूक म्हळें, सायबा तूं हांगासर आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो, आनी आजून पर्यंत तूं देवा लागीं मागत मागशें तितलेंय देव तुका दितलोच म्हूण हांव जाणा. जेजू तिका म्हळें, तुजो भाव नव्यान जिवो जातलो. मार्तान ताका परत म्हळें, म्हजो भाव निमाण्या दिसा पुनर्जीवनपणाच्या समयान नव्यान जिवन जातलो म्हूण हांव जाणा. जेजून ताका पट्टीपाट केलो, पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलोय जाल्यार जीव आसता, जो कोण जीव आसा आनी म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणाक मरचो ना. हें तूं सत मानताय? तिणें जेजूक म्हळें, वय सायबा संवसारान येवचो आसलो तो अभिषेक देवाचो पूत तो तूंच म्हूण हांव सत मानता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान सांत मार्ता तिका आनी भयण आसली मारिया, आनी ती दोगी भयणी लाजार. आतां लाजार आनी एकलो लाजार मेळटा म्हाका, कितें म्हणून सांग लाजार तो लाजार संवसारान आसूंक नासली, ती वपार, पूण हो खरो लाजार जेजू इश्ट आसलो. जायते फावटी जेजू त्या वाटेन पासत जाल्यार तांगेर रावतालो. आनी कितें ती जेजूची अपुरबाय करताली. आमी पयल्या वाचपान आयकला मोग, जो मोगान जियेता ताचे सगळें देव जियेता, देव आसता ना, देव आसूं. आमी तर मोगान जियेना, कुटुंबान बीन न्हू, घरच्यांचो शेजाऱ्याचो देव ना, उलोत्री ना, बेश्ट्यो मुर्ती त्यो.
बेश्टे मोडटे तूं बायबल पासून फकाणटे मागीर मोग तर ना देव ना हेच आयचें पयलें वाचप सुरू आनी ताच्या कुटुंबान देव आसा जेसूय वयतालो मारता मातशें एक्टीव अशें आमी एक फावटी जेजू तांगेर आयलो तेन्ना मारता तिका कितें कशे भाशेन जेजू कितें दिवपाक जाय रानू हातपीट जाताली मारिया ओगी बसून आनी आयजूय पळय जेन्ना तिचो भाव लाजार मेल्लो जेजू खबर धाडलेली जेजू लेट करता मुद्दाम लेट करता दाखोवंक कोदरी रोखडोच धांवन आरे इश्ट म्हाजो मोत्ता आमी जायते फावटी कोण म्हणटा बेगीन बेगीन यो बेगीन यो हॉस्पिटलान यो आनी खंय यो मोत्ता तेन्ना फादर जाय जायते फावटी थोडे नाल्यार फादर नाका कुमसार जावपाक तेजे आदी बरें कुमसार करतलो तें ना त्या वेळार कुमसार सुद्दां जायना एक फावटी उलोवंक सुद्दां जायना जेजूक सुद्दां घेवंक जायना म्हळ्यार आनी जेन्ना जेजू लेट वेता तिका पुल्लोलो आसता आनी ती मारता धांवता एक्टीव म्हणलेलें हांवें एक्टीव बेगीन धांवलें जेजू मारया घरांत बसून थोडी मनशां पॅसीव कशें आसता कांय करूंक सोदिना आडशेय आसता थोडी एक्टीव आसता दोनूय रुपां आमचे सगळें आसूंक जाय मागणें गरजेचें ओगेपणूय गरजेचें आनी एक्टिवनेस आसूंक गरजेचें आडसाय हें पातक म्हणजे कॅपिटल सीन म्हणटा तेका मूळ दुसऱ्या पातकाचें आनी मारता तिचो भावार्थ पळय तूं वय तूं हांव सत बांदता आनी आयची बरी वाचपा जो कोण मेला पूण जेजूचेर विश्वास धरून मेला तो सतक जिवो मरोना तशें आमी आयज मिसान मागता आमी मारता आनी साल्वेरा पासून तो तेणी न्हय आमी न्हय तेणी खरेंच सत मारना की जेजू म्हूण देवाचो पूत अभिशेक म्हूण आनी ती मरून गेल्या ती स्वर्गार आसतली आनी आमी कितें आमी जिवी आसा आमी तो जेजूक मानून घेता सत मानता आमी मरचे ना जिवी हें आयचें आसा मेलेली ती जेजूचेर विश्वास धरून मेल्या ती आसना ती जिवीत आनी आमी जिवी आसा जेजूचेर सत मानता आमी मरचे हो भावार्थ आसा आमकां घडये जेजूचेर विश्वास दवरता आयज संवसार जेजूक मानून घेना आयज संवसार जेजूक मानून घेना हे खातीर कितलो लोक आसा संवसारान जेजूचेर विश्वास आनी आमी क्रिस्तांव म्हणटा ते आमकां पळोवन कितलो लोक क्रिस्तांव जाला आमचें जिवीत पळोवन कोण क्रिस्तांव जाला बरें तूं बरें क्रिस्तांवूय क्रिस्तांव जाता पयले क्रिस्तांव पळोवन दुसरो लोक क्रिस्तांव जालो आमी दिसता की जायते फावटी आमचें क्रिस्ती जिवीत आमी बेश्टी नांवाचे क्रिस्तांव वय जेजू दे जेजू पूण खरी जेजूचेर विश्वास दवर खरें जेजूचेर विश्वास उरले जाल्यार ताचें एक उतर आमी पाळटले आसता पाडिना तसो देवाचें उतरूच नको जाय कितें म्हणटच जेजूचेर विश्वास दवर तसो मोग करुया आमची कुटुंबां तशें मोगाची करुया ही मिसाल आमकां करपा बोड मागया तुझे उदार
म्हज्या बाबा भयणीनो, हे म्हजे आनी तुमचें बलिदान सत्पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जाव म्हूण मागात. बाबा, सांत मार्ताचो उगडास करून तुजे मोहिमेच्या मानाक हो वाखाणणेचो यत्न आमी तुका नम्रतायेन भेटयता. जशी तिची मोगाची सेवा तुज्या पुताक मानवली, तशें ह्या बलिदाना बरोबर आमचे जिणेची, आमच्या जिविताची सेवा तुका मानूं ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोरकाडी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन पासून फावो. हो कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी जेजूचे मरण समरमता. जिवे वावरदान जेजूचे पुनर्जीवनपण परगडटा आनी थीर भरवशान जेजूच्या मोहिमेमत येण्याक ओतरेकता. देखून आतां देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान. उच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय. उच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. दोळे उक्ते दवरात, दोळे बंद करिनाका, हांगा पडयात. आपलेच कशेन खोश्ट मरण सोंसूंक वयच्या आदीं जेजून उडो घेतलो. बाबा, तुका दिन पासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेचपरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. बाबा, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खास, नव्या आनी सासणीक खोराराचें रगत. पातकांचे बोगसडे मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेस मनशां पासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट पोरगोठोया. आमी उलोवप खाता आनी एकाशीतले पियेता. कितले पावटी तूं वैभवान येसो
तुझे मरण परगटा बाबा जेजूच्या मरणाचं आणि पुनर्जीवनपणाचं आम्ही बुद्धीपणे उगडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि सडवण्याची खास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत शोतले आम्हा समजता जी कोणी युट्यूबार पळयता तांकांय सगळ्यांक वांटो घेतात तांकां तुझ्या एकवटान सांबाळ आणि जेजूची कूड रगत शोतले आम्हा समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक्की पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भाग्यवान बाबा फिलिप नेरी आमच्या गुवळी बाबान सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाड सर्वेस्परा तुझ्या चाकरां साल्वेरा आनी मार्दा हांचे काकूत कर ताका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेलें तशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत हेरा आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्याची आमच्या भाव भयणीची मित्रांची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडझडीत मुखामोड पडूंक फावो कर आम्हा समेस्तांची हांगा आजीर जाल्ल्यांची आमी सांज वांटो घेतल्यांची आयज वाडदीस पडटले काजराचो दीस पाळटल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाचे माये सांत जोजे तिच्या पोती सांगाती बागेन दंड दिता सांत मारता सांत जोसेफा सांत मदर तेरेसा आनी सोरकडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजे महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बाबा सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन आमच्या सरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थना धीर घेवन म्हणया आमच्या बाबा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां यो तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जाता आमचो दिसपडो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां नेवा सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां नेवा दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवासान अतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या शासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक शिसांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी तूच आमकां एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन सोम्याची शांती
सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक मागीर मोगान शांती दियात. शांती. पीस बी टू यू. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले. आमची काकूट कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले. आमची काकूट कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले. आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेवंक वेता. ती म्हजेर जोडटी आनी कास्त आडिना जावन, पूण तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्याक तशेंच कुडीक वखद भलायकी पिकोणी दिवं. जे युट्यूबार पळयतात तांचे काळजांनी ये, तांचे कुटुंबांत ये. जसो मार्ता मारयेगेर तूं रावतालोय तांचे कुटुंबांत राव. असतो जेजू जो म्हणटा हांव जिवीत आनी पुनर्जीवनपण. मार्ता म्हणटा हांव सत मानता. आमी जी सत मानता आनी ह्या जेवणाक आयल्यांत ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळो. जेजू उंडेच्या रुपांत आमच्या काळजांत आयला. आमी ताका पळोवंक ना, पूण आमी ताचेर विस्वास दवरता. ह्या उड्यान खरेंच येताय म्हूण आमी सत मानता. तो जिवीत आनी पुनर्जीवन पूण आमी सत मानता. तसो मार्ता मारयागेर तो वेतालो हे वेळार आमच्या काळजांत तो आयलो. तुजो आमोद करता, तुजो आमोद करता जेजू, तुजो आमोद करता आतां आनी सदांच. तुजी संगी हांव रावतलो जेजू, तुजे संगी हांव जियेतलो जेजू, तुजे फाटल्यान हांव येतलो जेजू, हांव फाटीं सरचो ना. तुजो आमोद करता, तुजो आमोद करता जेजू. प्रार्थया. भोवमोगळ बाबा, ह्या योजनान तुवें आमकां दिलाय त्या जेजूच्या कोडी रक्ताच्या जेवणा वरवीं आमचे काळीज अतीर चंचल वस्तुतान मेकळें करून ते गरजेचे एकेच वस्तूचे तुज्या मोगाचे दवरूंक आमकां बोळली. संत मार्ताची देख घेवन ह्या संवसारान आमच्या जण एकल्याच्या आपोवण्या प्रमाणे तुजी सेवा करूं ससनाक
तुझे मोहिमेन स्वर्गार भागी जावंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सर्वोदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जिविताच्या जिवितात तू जिवीत म्हाका लागून उजवाडाच्या उजवाडा तू सुजवाड म्हाका दाखोव. वसुराच्या सांगात्या म्हाका पावो. वसुराच्या सांगात्या